8 मार्च 2025 दिसा मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांच्यांनी सोनशी सुर्ला हांगासर देशातल्या आगळ्या अशा प्रकल्पाचे उक्तावण केले। ह्या प्रकल्पा मार्फत खणीचे उदक वळोवन ताचो उपेग शेती खातीर करतात। अज्ञात मनशात ह्या प्रकल्पाच्या पायपलायनीक उजो लायलो। ह्यान पयलीं पायपलायनीक उजो घालपाचे प्रकार 3 ते 4 फावटी घडल्यात, मात हाचेर कांय कारवाय जावन कोणाक अटक जाल्ली ना। ह्या घडणुकेक लागून पायपलायनीचे लुकसाण जाला, तशेंच उदकाची नाशाडी जाता म्हूण थळाव्यांनी तिडक उक्तायल्या। अर्डेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट। शेतकऱ्यांक व्यवस्थित उदक मेळना ह्या खातीर सरकारान जे पडींग शेती आसली त्या शेतकऱ्यांक एक केले आनी तांकां उदक दिवपाचें प्रयोजन केले आनी ते एक हांगा बरो पाणलोट प्रोजेक्ट केलो आनी केंद्रांतलो हो पयलो प्रोजेक्ट आसला। त्या कारणान आमच्या मुख्यमंत्र्याचे सगळ्याक एक वाव जाली आनी शेतकरी आनी सरकार मेळून शेती लावपाचे कामाक जम आसतानाच कोणी तरी विघ्न संतोशी मनशान हांगा पायपांक म्हणजे उजो घातला अशें म्हणटा। कितें जाला हो स्वयंचलित प्रकल्प पाणी प्रकल्प गेल्या 8 मार्चाक माननीय मुख्यमंत्री यांच्या हस्ते शुभारंभ करून सगळ्यांक कार्यान्वित जाल्लो आनी जवळ जवळ 90 ते 95% लोकांक ते उदीक आतां पर्यंत पावला। काही प्रमाणात त्रुटी आसा आनी ह्याच्या सकयल कांयशी जागा आसली, ती जागा पडीक आसलेल्या कारणान पाणी आसलेल्या कारणान आमकां एक आदेश येयलो की त्या जागेन तुमी कितें तरी क्रॉप घेया इमिडिएटली। म्हणून आमी कितें केलें, आतां पेडी घेवून कांय शक्य ना म्हणून आमी 45 डेजचे मका बियाणे आसा ते मका भेंडे पेरले। ते मका भेंडे पेरल्या पण समस्या अशी निर्माण जाली की थंय रातची गोरवां आनी तास करपाक लागले। म्हणून आमकां ते ऑटोग्राम डेव्हलपमेंट एजन्सीन तुमी ती वयर मॅन्युअली कंपाऊंड करून सध्या उद्योग वर्स हे करा म्हणून आमी ते वयर करताले। जवळ जवळ 1:30च्या सुमाराक हांगासर एक काळो धुंवर दिसपाक लागलो आमकां भरपूर। म्हणटकूच हांवें ते इंचार्ज संदेश मराठी जो ऑपरेटर आसा ताका हांवें फोन केलो, असो असो धुंवर दिसता जाल्यार आपूण म्हाका कळटाली लायनीचेर खंयची गेला आपूण पळयता म्हाका। आमी वयर येवना कित्याक जप करून हांगासर तुमी कित्याक गेल्ले अशें इन्क्वायरी जाली म्हणून आमी फुडें वयर येवना। पूण तो येयलो आनी मागीर म्हणपाक कोण आसा त्या मनशाकूय घेवन तुमी घेवन वयर यो म्हळ्यार आमकां। आमी ते 5 मनीस जाल्ले आनी त्या प्रमाणे हांव धांवत येयलो वयर। पळय जाल्यार सगळो हांगासर उदो पेट्टा हांगासर आनी उदो पेटल्या उपरांत हांवें हेका फोन मारला, पंच मेंबर आहा पळय बोला कोडकींचो ताका फोन मारलो, तो येयलो हांगासर आनी आमी ते बाकीचे मराठी आमचो संदेश मराठे हरी मराठे ते येयले आनी आमी प्रयत्न केले माती घेवन ती हे विझोवपाची आग, पूण ती आग इतकी भडकलेली की फुड्यान वचणें शक्य नासलें। मागीर सिजागोवा जी कंपनी आसा ते कंपनी कडेन आमी टँकर आमकां दिवचे म्हणून टँकर मागयले आनी त्यान पयलीं आमी पुलिशेकूय तुमी कॉल केल्लो, फायर ब्रिगेडूय कॉल केल्लो आनी टँकर हाडल्या पण टँकरीन हाडून जी कितें लाय ती आमी ही हे केल्या कालवार केल्या, पूण ताका आतां सगळे कडेन बुराक पडल्या उज्याच्या कारणान ते लिकेज जाल्ले आसा, पूर्ण पाणी सकयल पर्यंत वचना। त्यानंतर पुलिसेन रिपोर्ट करून गेले, फायर ब्रिगेड नंतर आमी सगळी एरिया आसली ती भिजोवन घेतली कारण जवळ थंय आहा डिस्ट्रिक्ट सेक्टरा तो उदक ताका जर गेलो जाल्यार ताका मोठ्या प्रमाणात हानी जातली तेंची आनी इतकें आमी केलां। आतां प्रकल्प 4.5 कोटींचो प्रकल्प हो जवळ जवळ 95 फार्मर शेती बागायतदारांक हांगासून जवळ जवळ 6.5 किलोमिटर सगळ्यांक बेनिफीट जाता। आनी ह्या प्रकल्पा बद्दल कोणाक कितें वायट दिसता आनी कित्याक लागून अशें करता ही पयली घटना न्हू, ही जवळ जवळ 3री-4थी घटना। पयली जेन्ना उदक तेन्ना हांगासर जी पंप हावसा पर्यंत लायन आसा जवळ जवळ 70 लाखाचें नुकसान केल्लें ना पयलीं टोटल पायपलायन दोन एकदां उदक घातलो पळय जॉयंट जाळे दुसरे ते सगळे जळोंक ना म्हणून परत दुसरे दिसा आयल्यान सगळी अख्खी पायपलायनूच कितें घालून जाळून उडयली आनी काल परत चालू जाल्या उपरांत परत खंय तरी उदक घातला आनी हे विघ्न संतोशी कोणी तरी काम केल्लें आसा आनी ही प्रचंड प्रमाणात ही नुकसानी कित्याक लागून ते करता बाबा तांकां नाका जाल्यार नाका तरी म्हणून सांगचो, बाबा आमकां बेनिफीट दिवचें, आमी बेनिफीट कोणाकूच चुकोवना जे रिलेटेड हांगा उदीक आसा प्रत्येकाक जे पेडीफीड फार्मर जावं ते बागायतदार फार्मर जावं आनी कसले फार्मर फार्मींग करता तांकां सगळ्यांक प्रत्येकाक आमी हें उदक पावयल्लें आसा।